जुआवाचे शुभ वर्तमान देवान धाडलोलो एक मनीस दिश्टी पडलो ताचें नांव जुआव ताचे वरवीं सगळ्यांनी बावार्थ दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयल्लो जुआवाची गोवायकी ही तूं कोण काय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक जेन्ना जुदेवांनी याज्ञिकांक आनी लेवितांक जेरुजाल्या थान पाठयले तेन्ना ताणें उक्तेपणी सांगलें हांव ख्रिस्त न्हय आनी तांणी ताका म्हणलें कितें तर तूं एलिजा ताणें तांकां म्हणलें हांव एलिजा न्हय तूं आमी रावता तो प्रवादी बी आनी ताणें म्हणलें ना तेन्ना तांणी ताका म्हणलें तूं कोण तर आमकां पाठयल्यात तांकां आमी कितें सांगचें तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय जुआवान म्हणलें इजायस प्रवाद्यान सांगून दवरलां सर्वेस्पराची वाट नीत करात असो अरण्यांत एक तालो बोब मारता हो तालो हांव तांकां फारिजेवांनी पाठयले तांणी ताचे लागीं आनीकूय विचारलें तूं ख्रिस्त न्हय एलिजा न्हय आनी प्रवादी न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय जुआवान प्रतिपाल केलो हांव उदकान स्नान दिता हें खरें पूण तुमी वळखो नासलोलो एकलो तुमचे मोदें आसा तो म्हज्या उपरांत येतलो आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना हें बेतानियेंत जोर्दानाचे पलतडी जुआव स्नान दितालो थंय घडलें देवाचें उतर हें